नमान मरिये कुरपेंबरले सुमी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फोर जगशे जिसो भगवंत मरिये देवचमय अमाव्याला दिनति कर आदानम चामोर न चवडारामे अबले सुमी ची साकन तुझे सप्ता परमणे मुझे ते जाऊ नमान मरिये कुरपेंबरले सुमी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फोर जगशे जिसो भगवंत मरिये देवचमय अमाव्याला दिनति कर आदानम चामोर न चवडारामे आणि देवसपूत मनीसलो नमान मरिये कुरपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फोर जगशे जिसो भगवंत मरिये देवचमय अमाव्याला दिनति कर आदानम चामोर न चवडारामे भगवंत देवचमय अमापसत विनती कर क्रिस्तच्या वचनाने आम्ही पाऊस दंशा खाती प्रार्थुया येशूम्या पुढल्यावरी खबर दिल्यावरी तुझ्या पुत्र ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जण झाल्या राजा कष्टानी कुर्सवरवी जीवन पणाच्या आनंदा कमी पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्कनी ओत म्हण मागताव त्यास ख्रिस्त आमच्या समय मरिफात आमेन महिमा बापा कनि पुता कनि पवित्रात्म्या महिमा बापा कनि पुता कनि पवित्रात्म्या महिमा बापा कनि पुता कनि पवित्रात्म्या देवा गल्या बड़वा मुझे रखण्या सर्गी चलेन मका दिलाय तुझे तबेन मुझे मोत उसवाडाय मका राख संभाळ सले आमेन आमचे बापा सर्गींचा तुझे नाव पवित्रसाव तुझे राज समकयूं तुझी खुशी सरगा सता तशी संसारान साव हम सदी पर तो ग्रास आसम काली अने मैं अमचे सुखलेला भूषिता तशम ची पद का बगस अने हम का ताले पड़ दिनका पुनवाईट अंतले हम का निवा नमान मरिये कुरपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फोर जगशे जिसो भगवंत मरिये देवचमय अमाव्या खातीर विनंती कर आदानम चामोर न चवडारामे महिमा बापा कनि पुता कनि पवित्रात्म्या जसो आदि तसो अनंत सर्व आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळीच्या वेळा देवाची उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा आयझाय चॅप्टर 66 वर्स 13 पळय उतार अशें म्हणटा की देवाचे जसे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता जसे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो तशें हर एक दिसा हांव तुमकां बुजयतलो म्हज्या मोगाचे न्हू बाबा पुरबायची उतार ह्या सकाळीच्या वेळा देवाची उतार म्हणटा गी पळया बाबा पुरबाय म्हणटा गी जसे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशेंच हर एक दिसा हांव तुमकां बुजयतलो देव जावन आसा हर एक दिसा हांव तुमकां बुजयतलो देव जावन आसा परतून म्हणटा पळय देवाची उतार साम चॅप्टर 32:8 हांव तुका शिकोवन दितलो हर एक दिसा हांव तुमकां शिकोवन दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट हांव तुका दाखयतलो आज खंयची वाट धरूंक चिंतला खंयच्या वाटेन वचूंक चिंतला आज तुमची वाट देवच दाखयतलो म्हज्या मोगाचे न्हू बापुरबायची घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां जेन्ना लॉकडावन उक्तें जालें म्हज्या भुरग्याक शिकोवंक जाय ते कश्ट मारले आनी एकदम ते ददोस्पर जाले म्हजे धू आनी ते कळीत आसा हर एक सिटुएशन म्हजे कश्ट वॉटेवर कितें चिन्न आसा डाडा कळीत जाता आनी एक दीस सॅड जावन आसले हांवें सांगलें कितें जालें ते सडनली म्हणा लागले डाडा म्हाका तूं समजोवंक शकते न्हय गी म्हाका तूं समजोवंक शकते न्हय गी म्हज्या भशेन तुका कळीत आसा न्हय गी म्हज्या मोगाचें न्हू एक संवसारी भुरगे एकल्या बापायक अशें सांगीत जाल्यार म्हाका तूं समजोवंक शकते न्हय गी म्हाका तूं समजून घेतय न्हय गी म्हज्या मोगाचें न्हू सर्गीचो बाप हर एक म्हणटा आमच्या बापा आमचो बाप हर एक सिट्युएशनान आमकां समजोवंक शकता जाफ्रो खंयचे कश्ट आमच्या जिवितान आसा खंयची अस्कत आमच्या जिवितान आसा खंयची इरारे आमच्या जिवितान आसा हर एक दिसा आमचो बाप आमचो देव हर एक सिट्युएशनां आमकां समजोवन घेता पळय म्हज्या मग कित्याक त्या भुरग्याक कळीत आसले डाडा म्हजो चड आनी चड मोग करता
हरिये केवळा डाडा मुझे ध्यान दवर नसता हरिये केवळा डाडाची दिष्ट मुचेरत असता कितीही झाले जर सडनली डाडा विसरत किती झाले पुता इल्ले सॅड असता किती झाले पुता त्याका करेक्ट एक्झॅक्टली कळीत असले त्या खातीर सडनली ताच्या सिट्युएशनच्या वेळा सडनली ते म्हणायला लागले डाडा मुझे विषय सगळे तुका समजाता नाही गे कित्याक तू समजून घेतय नाही गे मुझ्या विषयान म्हज्या मोगाच्या न्हू आमच्या कश्टाच्या वेळार आमी अशे चिंतला गे ना देवाक फुरपुरते आसा गे देवाचो ताळो आयकूंक आमी इन्कार केला गे आमच्या सिट्युएशनच्या वेळार वचून तबरनकला मुखार बसून सोमया तू म्हाका समजून घेतलो न्ही गी म्हणून एक पटी उलयला गे आमच्या सोमया लागी सोमया हर एक समस्येन तू म्हाका समजून घेतलो देऊ न्ही गी एक दीस म्हणून त्या सोमया लागी उलयलें हांव गी आमी शांतपणीन इगर्जे वचून बसून त्या सोमया लागी भासाभास केला गी पळया म्हज्या मोगाचे न्हू साम चॅप्टर 32:8 परतून एकडे आमी वाचया पळया देवाची उतार आपुर्बेन हांगा म्हणटा गे हांव तुका शिकोवन दितलो हांव हर एक दिसा तुका शिकोवन दितलो तुजे सिट्युएशन जाणा जाल्लो देव हांव जावन आसा तुजे समस्या जाणा जाल्लो देव हांव जावन आसा आ परतून मुखार या तुवें धरूंक जाय ती वाट तुवें धरूंक जाय ती वाट आयचे दिसा हांव तुका दाखयता खंयची वाट तुवें धरूंक चिंतलाय तुझ्या बापा लागी देवा लागी त्या सडवंदाल विसार सुम्या ही वाट आमी धरची गी कित्याक म्हाका तूं समजोवंक शकताय म्हजे सिट्युएशन तुका कळीत आसा आज खंयची वाट धरूंक आसा आदी फुडेंच तुका कळीत आसा हांवें तुका विचारची गरजच ना तूं म्हाका दाखय सिर्फ दाखय बसो आयिल्लो वेळ सुम्या मुखार आनी सोमी तुमच्याले उलयता मुखार आयके आ म्हजे दोळे तुजे दवरून हर एक दिसा देवाची दिश्ट आमचे ताणें लायलेली आसा आमी चिंतला बरी देव चिंतना हर एक दिसा ताची नदर आमच्या जण एकल्याचेर ताणें लायलेली आसा कित्याक म्हजे दू म्हणा लागले की कित्याक म्हणल्यार त्या कळेत डाडाची दिश्ट हर एक कळ म्हजेर आसा कित्याक डाडा आमचो सड मोग करता वही म्हज्या मोगाचे न्हू आज तो देव एक संवसारी मनशा आमी अशी चिंता जाला सर्ग आनी संवसार रस्तो साम चॅप्टर 100:3 सर्ग आनी संवसार रस्तो तो देव आमच्या विशयी कितलो चिंतिना जावं फुडें कडेन वाचचें आं सर्वेस पर एकलोच देव म्हणून सर्वेस पर एकलोच देव म्हणून आमी वळखून घेवंक जाय ताणें आमकां रचल्यात ताणेंच आमकां रचलां ताणें आमकां रचलां पळया ताणें आमकां रचलां आं ताचे अधीन आमी आसा ताच्या अधीन आमी आसा तर ताका आमच्या विशयान कळीत ना गी ताका आमच्या विशयान नेणा गी तो आज कितें समस्या येयला तुमी जिवितात ताका कळीत ना गी इतलेंच आमी ताचो ताळो आयकूंक जाय ताच्या मुखार वचून बसोंक जाय उलय सुम्या हांव म्हजे सगळे समस्या घेवन आयला हे सगळे समस्या तुका कळीत आसा आमी सांगची गरज ना परतून परतून आमी हांगा येयल्ले म्हणटा हांगा कांय आन्सर म्हळ्यार आनी खंय धांवता आनी खंय धांवता म्हज्या न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू वसा तबरनाका मुखार बसा मिसाचे अर्दे वरां पयले वसा बसा उलया ते जेजू लागी सुम्या ह्या तबरनाकलांक जिव्या उंड्याचेर पर तूं आसाय उलय सुम्या म्हज्या लागी तुजे उतार आयकूंक आयला म्हज्या काळजांत जाय बुजवण म्हज्या मतीक जाय समाधान कित्याक म्हणल्यार ह्या कश्टांत हांव ह्या परिस्थितींत हांव तुवें एकल्यान मात्र म्हाका बचाव करूंक साध्य आसा ह्या परिस्थितींत हांव तुवें एकल्यान मात्र म्हाका वयर काडूंक साध्य आसा ह्या परिस्थिती सगळी तुका कळीत आसा ही परिस्थिती कितें म्हज्या जिवितांत आयला हें सगळें तुका कळीत आसा कित्याक तुवें रचलाय सर्ग आनी संवसार आमी तुज्या अधीन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू आज जावन आमी सोम्याच्या मुखार अर्देवर बसया मनशाच्या मुखार एक घंटो आमी फोना उलोवन सगळें शेर करता आनी कोणाक वचून सगळें आमी शेर करता तुका रचल्ल्या देवा मुखार बस तुका रचल्ल्या सडवंदारा मुखार बस ताका घडये भितर कितेंय करूंक कळीत आसा ताका कितेंय करूंक साध्य आसा तसल्या सुम्या मुखार बस आनी सांग त्या सुम्याक सांग त्या सुम्याक सुम्या तुका कळीत आसा तुवें कितेंय करूंक तुका साध्य आसा एक घडीभर आमच्या दोळ्यां आमी दंपया संपूर्ण आमकां आमी सुमेच्या त्या समर्पीत करया ताच्या मोगा लागीं एक जावं रावया बसया त्या मोग सुम्या मुखार सकाळीच्या वेळा प्रत्येक तरान ताचो मोग अनुभव करा ताची सखत अनुभव करा
ताची पदवी अनुभव करा ताची कृपा अनुभव करा सांगता सुम्या सुम्या तुका कळीत असा तुका कळीत असा म्हजी जिवीत तुवेंच म्हाका रचलाय म्हजोसो तुवें मोग केलाय म्हाकाच तुवें विजून काडलाय तुका हरगा जेजू तुका वाकण जेजू हांवें तुमचो मोग केला हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोग करचा हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोग करचा दिता हांवलो मोग करूंक एकामेकासो सुम्या तुवें केलाय तसो सेवाक जावंक पेल्यासो सुम्या आदार दी कुरपेसो मोग करूंक एकामेकासो सुम्या तुवें केलाय तसो सेवाक जावंक पेल्यासो सुम्या आदार दी कुरपेसो मोग करूंक एकामेकासो सुम्या मोगाची जिवी जिवंक आज आमकां कृपा लाभय आमच्या मुदीं जाल्या असमाधान बेजारा इरा रायना पयसकर तुज्या मोगान तुमकां आरोन दवर सुम्या ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू त्या सुम्याक आमी अर्घायता आसतना त्या भयणीच्या घोवाची टेस्टमनी पळया ही भयण आज तुमच्या मुखार उबें आसा हिका डॉक्टरान म्हणलें प्रोस्टेट कॅन्सर हिच्या घोवाक 4 दीस जी येता म्हणलें आज पळया म्हज्या एवरी डे देवाची उतार ती आयकून आसली हरी केदाळ आमचें मागणें स्टार्ट जालां त्या दीस जावन आज पर्यंत देवाची उतार ती आयकून आसली देवाची उतार जिवे आनी क्रियात्मक देवाचें तर सकत आसा बळ आसा केदाळा देवाची उतार तुज्या जिवितांत तूं आज अनुभव करून घेताय ते उतार परतून तुज्या जिबेर उसारताय तुज्या मतीन ते नियाळ करताय तातूंत तुका जिवीत मेळटा जीव मेळटा 4 दीस डॉक्टरान म्हळें आनी जायते टेस्टमनी आसा तिचे 4 दीस म्हळ्ळें म्हज्या मोगाचे न्हू आज 1.5 वर्सां वयर जालां ताज्या मागीर चलोंक जायनातले हांतुळणार आसलो तो म्हज्या मोगाचे न्हू दनपाराची 3 ते 4 आराधनाचे भाग घेवन एक्रिस्तांतल्या जेजूक आराधन करता आसतना एक दीस सडनली उबें रावन बस न्हिदुरलो खाटयेंतलो उबें रावलो तो म्हज्या मोगाचे न्हू आज बँड्रा ह्या सुवातेरून सेकेंड फ्लोर त्या जिवितान चडोवंक जावना सेकेंड फ्लोर चडोवन मागण्याक येवन मागणें जावंक आनी आपुरबायची तो टेस्टमनी हांगा दिवन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी देवाक अर्घा दिवया कित्याक आयझाया चॅप्टर 40:29 म्हणटा की बो आपुरबायन देवाचे उतर म्हणटा आयझाया चॅप्टर 40:29 आमकां म्हणटा की थकलेल्यांक तो सकत दिता बोलणातल्यांक तो घटाय दिता जेरोमे चॅप्टर 30:17 पळया बो आपुरबायन देवाचे उतर त्या सुवाते म्हणटा की आज थकल्यांक जाल्यार आमकां तोच बळ दितलो जावं आसा परतून आयकया हांव तुका परतून भलायकी दितलो जांफरो कुडीची भलायकी तेंगे चड अत्मीक भलायकी आमकां गरज म्हज्या मोगाचे न्हू एका भावा कडेन म्हजे कडेन उलयता आसतना तो हर एक दीस आमच्या मागणें पडटा हजारो लोकांक लिंक शेयर करता एज ऑफ 65-68 इयर्स हांव विचारलें कितें गरज आसा तुका तुवें जिवितां ती म्हूण ताका सर ब्रदर म्हजे तर कांय मागां नाका एकच माग बरी भलायकी आनी मोतीचें समाधान म्हज्या मोगाचें न्हू बरी भलायकी आज कुडीकच न्हय आमच्या अत्मीक भलायकी हर एक दीस आमकां गरज मोतीचें समाधान हर एक समाधान जॉन 14:27 हर एक समाधान आमच्या मोतीक जायचें
Jeremiah chapter 30 verse 17 portun vachhe ami how tuka portun bhalai ki ditalo how tuka portun bhalai ki ditalo ani tujhe ghai bare kartalo ani tujhe ghai bare kartalo ulaita to service por ulaita to service bari ek disa every day amcha kaldan jaite ghai padona sa dukesa swami amka portun amche ghai bare kan amka novan bhalai ki ditalo amso jesus jaun asa ya baini che testimony aikavya ani khandisa shubh vartha pargatni kara jesus eklo somyani sodvandan usara कित्याक म्हणलं आमच्या मगाच्यानं कित्याक आम्ही जण एकल्यान जेजूक ओळखूंक जाय ताचे सकत अनुभव करून ताच्या नावाचे साक्षीदार जाऊंक जाय युट्यूबारच म्हणल्या विषयान न्ही आम्ही एकामेकांक साक्षीदार जाऊंक जाय पण जेजूक गुणकारण आज म्हज्या मगाच्यानं आम्ही पहिल्या परिवर्तन जाऊन आमची देख पळोवंक जाय लोकांनी त्या खातीर म्हज्या मगाच्यानं आज शुभ वर्ताच्या कामांत तुम्ही भितर सरता आसतना जेजूक आम्ही सुमियाने सरून स्विकार करया हेरांक आम्ही जेजूक दिव्या हे टेस्टिमनी आम्ही आयकुया जेजू कारगा हांव म्हजें नांव मरिया आनी म्हज्या घरकाराचें नांव एडी जेजू कारगां दिता आयज आमकां हिंगासोर उबी केल्ल्या पासत म्हजो घरकार 2020 जून एकदम बोध ना जालो आनीक तेकोडे चलोंक जायना जालें सडनली तेजे पांये आंकडे जाले आनी तो एकूच फावटी पडलो आनीक दुसरे दिसा ताका उठोंकूच जावंक ना हांवें डॉक्टराक आपयलें आनी त्याच वखदार डॉक्टरान म्हाका सांगलें की ताका हॉस्पिटलान व्हर म्हूण आनी ॲम्ब्युलंस बूक करून आमी ताका हॉस्पिटलान व्हेलो एक हॉस्पिटल जालें दादर दुसरें हॉस्पिटल जुहू MRI काडली MRI काडून परतून हॉस्पिटलान गेलो आनी त्या वखदार कोवीड टायम डॉक्टर टच बी करनासलेले आनी ह्या वखदार दोन चार दिसांनी डॉक्टरान म्हाका सांगलें की ताका पोस्ट्रेट कॅन्सर आसा म्हूण आनी तो हालीं चारूच दीस उरतलो म्हूण ह्या चार दिसांक तुमी तांच्या सागाताक बरे भाशेन रावय म्हूण त्या वखदार म्हज्यान तें आयकूंक जावंक ना हांवें दोळे बंद केले आनी त्या वखदार दोळे बंद करता आसतना म्हाका एक आवाज आयकलो डू नॉट फियर आय एम विथ यू आनी तें उतर घेवन हांव सोमतेंच तेगेर रुमान गेलें आनी म्हज्या घरकारान विचारलें कितें सांगलां डॉक्टरान आनी म्हणजे कांयच सांगोंक ना डॉक्टरांनी कितें सांगतलो पूण हांवें देव जेजूचेर पूर्ण विस्वास दवरलो 8 दिसांनी आमकां भायर सोदचें पडलें तें म्हणू लागलें ताका कोवीड आसा आनी कोवीड आसा म्हूण आमी भायर सोदतरच दुसऱ्या हॉस्पिटलान गेलो आनी त्या हॉस्पिटलान आमी 15 दीस रावलीं 15 दिसांनी परतून डिस्चार्ज केलो कोवीड निदप पॉझिटीव नॉ नॅगेटीव आमकां सांगोंक लागलें आमी घरा आयलीं 14 तारखेर आनी परतून हॉस्पिटलान गेलो आनी ह्या हॉस्पिटलान ताजो ट्रिटमेंट चालू जालो हे ट्रिटमेंट चालू जाताना ताका रेडिएशन हें सगळें दिवचें पडलें 10 दीस ताका रेडिएशन दिलें परतून घरा हाडलो परतून बरो ना तेच भाशेन बिशाण्याचेरच आसा पांये हात कांय चलो ना सगळें करूंक करचें पडटालें पूण आयज जेजूक हांव आर्गां दितां आयज घरकार म्हजो चलता आयज तो ह्या जाग्यार येयलो जाल्यार आयज आख्खे 2 फ्लोर तो चडोन आयला हांव जेजूक आर्गां दितां हांव दिनवासतां आनी ताचें सवें जायतें घडलें जायते देवान ताका बेसावांनी बोल्लो जेजूचें उतर आयकूंक हांवें ब्रदराक फोन केलो ब्रदरान ताचेर मागलें ब्रदर प्रकाशान ताचेर मागलें आनी जेजूचें उतर आमी वॉट्सॅपाचेर ताणें धाडून तो आमी कामाक वयताय जाल्यार पासून जेजूचें उतर तो वाचून वाचून रिपीट करून रिपीट करून आयज तो ह्या जाग्यार उबो आसा आनी गेले त्या शुक्रार दीस फ्राय वेनसडे म्हाका म्हणूंक लागलो आमी ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्याक या आनी येयली आनी त्या वखदार म्हाका कळ्ळें आमी 2 फ्लोर चडोंक जाय म्हूण सकाळ आसतनाच म्हाका सांगलें 2 फ्लोर ही डिन हियर ही जस्ट गॉट ही क्लायम्ड एन्ड आय वॉज जस्ट एट द बॅक ऑफ हिम
But he was okay. I asked him, are you tired? Tamna na, I'm tired jaung na. Ani gara oson ekdom bore bashin akya magne bore bashin korun devacha uttor ani dusra disak pasun tachi khushal kay itli zale ki devan apna kharot hat laila aw jesu kar gandita ani brother prakash anta chati mak aw dev bore korun manta tachya pasot maglala pasot jesu kar ga praise the lord mujha mangachano बापुरबाई टेस्टमेंट तुम्हें ऐकला मुझे मगच नो पर पांच बसों उसारिया घर बर दौरा घड़ी घड़ी हर एक समस्या चवड़ा उसारिया पड़ा साम चैप्टर 136 वर्स 2 and 4 आशे साम चैप्टर 37 वर्स 24 आयजाय चैप्टर 41 वर्स 13 साम चैप्टर 16 वर्स 11 साम चैप्टर 86 वर्स 11 साम्स म्हणल्यार कीर्तन इजाया म्हणल्यार ईसाई प्रवाद पुस्तक सगळे सांगत उसारिया साम चैप्टर 136 वर्स 2 and 4 देवाच्या देवा अर्गा दिया कित्याक तसो मोक्ष सासना थकता एकलो सोसरिया करता कित्याक तसो मोक्ष सासना थकता साम चैप्टर 37 वर्स 24 आदल्या जरारी तो शेवटना कित्या सर्वे स्फूर्ताच्या हाता घट धरता ईसाई चैप्टर 41 वर्स 13 कित्याक हांव सर्वे स्फूर्त तुझो देव हांव तुझो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भिया नाका हांव तुका आदार दितलो साम चैप्टर 16 वर्स 11 तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्या सासनाचे सुख साम चैप्टर 66 वर्स 11 तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेश्वरा आनी विश्वासीपणान हांव तुज्या वाटेन चलतलो तुझ्या नावाची भक्ती करूंक मुझ्या काळजाक शिकय आज तुझ्या नावाची भक्ती करूंक मुझ्या काळजाक शिकय परत दोन टेस्टमनी आम्ही या वेळार ऐकूं या वेळार मुझे नाव जॅनेट हांव कांदोली रावता हांव गेल्या म्हयन्याच्या 16 हॉस्पिटलांत एडमिट आसले आयसीयू भितर आसले म्हज्या फॅमिलीन प्रकाश ब्रदराक कॉन्टेक्ट करून बायबल वर्स घेवन तांणी मागणी केल्या हांवें मागणी केले मागीर दोनी मागीर हॉस्पिटलातून भायर आयल्या उपरांत म्हजे हार्ट ईसीजीचे कितें प्रॉब्लम आसले डॉक्टरान सांगले ते हॉल्टर म्हण करूंक आसा एक टेस्ट करूंक आसा ते टेस्ट करूंक गरजेचे आसा म्हण सांगले मागीर हांवें दुसऱ्या डॉक्टराक दाखयले दुसऱ्या डॉक्टरा कडेन ईसीजी केले ते थंय ते सेम प्रॉब्लम दाखयताले आतां दोन दीस पयले हांवें ते ऑल्टर केले आनी ऑल्टराचो रिपोर्ट म्हजो काल आयिल्लो हांवें काल येवन म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आसा आनी प्रकाश ब्रदराक मागण्यांक सांगलें ताणें म्हाका बायबल वर्स दिले हांवें ते वर्स वाचले आनी आतां हांव बरें आसा कांय रिपोर्टार कांय प्रॉब्लम ना इल्ली शुगर हाय आसा आनी म्हजे बीपीचे प्रॉब्लम आसा बाकी सगळें एकदम बरें जावन हांव घरा आयलां आनी थँक्यू वेरी मच थँक्यू लॉर्ड थँक्यू जिजस आनी थँक्यू प्रकाश ब्रदर आनी ताज्या ग्रुपाक जे म्हज्या खातीर मागल्या खातीर प्रेज द लॉर्ड हांव प्रेमस दुबय थावन आज हांव तीन टेस्टिमनी दिवंक आशेतां पयलें म्हज्या पप्पा मम्मीक लास्ट इयर कोवीड पॉझिटीव रिपोर्ट आयलो म्हज्या मम्मीक कडेन तकली फटाफट आनी विकनेस आसले हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी आमकां ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें ते आमी सदांच रिपीट करनासले हांव देवान म्हज्या पप्पा मम्मीक गुण कर बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर धन्य देवाक हांव अर्घां दितां आनी तशेंच म्हाका कोवीड तावन गुण कर पार्टी कामांक जॉयन जावंक फावो केल्ल्या खातीर हांव अर्घां दितां दुसरें म्हज्या काजरे जिवितांत 5 वर्सां उपरांत म्हाका सरसपरा देवान एक भुरग्याचें देणें फावो केलां म्हजी मिसेस एप्रिलाच्या 19 तारखेर दनपारांच्या 3 वरांच्या मागण्याच्या वेळार बेबी गर्लाक नॉर्मल डिलिव्हरी जाल्ल्याक हांव देवाक अर्घां दितां तिसरे म्हज्या भावाचे काजार जानेवारीच्या विकेंड कर्फ्यू वरवी रिशेड्यूल जाल्ले आनी ताचे काजार बऱ्या तरान जाल्ल्याक देवाक हांव अर्घां दितां अशें आमच्या कुटुंबान 3 वरांच्या मागण्यांत आनी साक्रमेंताच्या आराधनांत वांटेली जाल्ल्यान जायतीं बरीपणां लाभल्यान हांव धन्य देवाक अर्घान होगला पटयतां आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव ताची विस्नार आशिर्वादा वस्तून दी म्हण मागता प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार मोटवे शिकोण एक आमी आज ध्यान दिता आसतना
आयजाय चॅप्टर 66:13 म्हणटा की जसे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. आज हांव तुमकां बुजयतलो देव जावन आसा. सेकेंड कोरिंथियन चॅप्टर 1:3-4 हे कडेन पळय आमी. दुसऱ्या कोरिंथकाराच्या पत्रांत 1:3-4 वळी हे कडेन आयकूया आमी. सदैव जावं देव, सदैव जावं देव, आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताचो बाप जावन आसा, तो काकुळतीचो बाप जावन आसा, सर बुजवणेचो देव, सर बुजवणेचो तो दातर जावन आसा. पळय म्हणजे मग इगडी आमी वाचया मार्क चॅप्टर 5 स्टार्टिंग वळी आमी 21 वाचले वेळार आमकां कळटा की जायर नांवाचो एकलो जेजूच्या पांया लेगीत सरपडून म्हणा लागलो की सुम्या म्हजे दू प्राण सोडचेर आसा. हेकडे वाचया आमी जेजू परत्यान मच्छार सोडून सरोवराचे पेले तडी उतरलेल्या वेळार व्हड एक लोकाचे भोंवारी एकटाय झालो. तो सरोवराचे तडीर आसताना सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यां पैकी एकलो, सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यां पैकी एकलो जाहीर नांवान थंयसर आयलो. जेजू पळयतच तो त्याच्या पांया पळयतच त्या पांया पडून म्हणा लागलो गे, हे परी परतून म्हणा लागलो गे, म्हजी धू मरणाच्या तणीर पावली, मरणाच्या तणीर पावला, म्हजी धू मरणाच्या तणीर पावला, तू येऊन तिचेर तुझो हात दवर, तशें ती बरी जातली आनी वांचतली. जेजू ताचे सांगात भायर सरून भायर सरूं येता. लोकां जमो ओड आसल्या कारणा खातीर 12 पिडेन सांपडली स्त्री त्या स्वता आयली आनी तिका गूण जावचे सकत तिणें अनुभव करून घेतली. परतून जेजू मुखार वेता आसतना त्याच्या घरांत मनीस आयलो की तुज्या दुयेन प्राण सोडलो आनी तूं दनियाक सतय नाका. वाचया थंय तावन तो अशें उलोवन आसतनाच सिनागोग अधिकाऱ्याच्या घरांत हांव जण येवन सांगी लागले तुजे धुवेन प्राण केलो आनीक मेस्त्रीक दोसोन कित्याक. पूण तांणी म्हणले ते गुमान करिनासतना जेजून जाहिराक सांगले, जाहिराक म्हणले की तूं कांय भियेनाका, कांयच भियेनाका, म्हाका तुजे सिट्युएशन समजता. आज खंयच्या परिस्थितीत तूं आसा म्हाका कळीत आसा. एक तूं तुजे दू पिडेन आसा, लास्ट मरणाचे तणीर आसय आसल्या वेळार तूं म्हजे लागीं आयलाय, म्हजे लागीं आयिल्ल्या तुका हांव खाली हातान वचूंक दिना. आज प्राण केला म्हूण कोणें सांगला जांफ्रो, तुजी तूं मरण पावला म्हणला जांफ्रो, आज तूं आज देदोसपोर जावन आसय जांफ्रो, कश्ट जावन आसय जांफ्रो, तुजे समस्ये म्हाका कळीत आसा. पळय म्हजे मगच न्हू एक घडी ते सिट्युएशनाचेर वेळार हांव आनी तूं उबें रावया. जायराचे जिवीत कितें जालें घडये भितर सडनली चिंतले जांफ्रो. जेजू म्हणा लागलो त्या सुवाते परतून तीस वळी वाचची आमी, तूं कांय भियेनाका, तूं कांय भियेनाका. हांगा मरण पावलो म्हणून लोकांनी येवन सांगले, हांगा जेजू म्हणटा तूं कांय भियेनाका. तुवें सत मानल्यार मात्र, तुवें सत मानल्यार मात्र सय उपरांत. पळय जेजू म्हणटा की तुवें सत मानल्यार मात्र पुरो सगळे घडटले, कित्याक तुजे समस्ये म्हाका कळीत आसा. म्हाका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. लोक 137 म्हाका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. पळय म्हजे मगाचे न्हू जायराची दूख, जायराची खंत बेजाराय, जायराची इराराय सगळी जेजू जाणा जालो. आनी जेजू तांच्या घरा वेता आनी भितरला कुडांत वेता आनी ताच्या दुयेक म्हणटा उठ उबें राव. पळय म्हजे मगाचे न्हू जायराचे दुयेक जेजून जीव दिलो. सेम जेजू सिट्युएशन आमचे कळीत आसा, आमचे समस्या ताका कळीत आसा, आमची इराराय बेजाराय ताका कळीत आसा, आमची अस्कत काय ताका कळीत आसा. जायराचे समस्ये जाणा जावन जायराक म्हणलं जेजून भियेनाका, तूं सतमान. आज इतली टेस्टमनी आसा जेजू हर एक आमच्या जिवितांत अद्भुत अजप करता. कित्याक म्हळ्यार ताचेर पूर्ण आमी भरोसून रावच्या खातीर, ताचेर भावार्थ दवरचे खातीर, ताच्या सांगाता जिवच्या खातीर, ताचेर नदर लावच्या खातीर, देवसाराच्या सत्येक पातकाक वायटाक आमी पाठ करच्या खातीर हर एक दिसा ताच्या मोगान तो आमकां आरोन आसा. आज तुजे समस्ये जेजूक कळीत आसा, जायराचे समस्ये जेजूक कळीत आसले. त्या खातीर जायराच्या घरा जेजू गेलो, मरण पावल्या ताचे दुयेक जिवंत केले. ताच्यान की तितले व्हड तुजे समस्या ना जावं फ्रो. आज बेजार पावं नाकात, खंतीन रावं नाकात, इरारायन बुडा नाकात. जेजू ख्रिस्तचेर नदर लाया. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 16:31 म्हणटा की जर सुमे जेजू ख्रिस्तचे तूं बाबार दवरताय तूं आनी तुजे घराणें बचाव जाता. सोम्या जेजू ख्रिस्तचेर पूर्ण पातयेणी दवरताय तर सोमयांनी सोडवन जर मानून घेताय स्विकार करताय तूंय बचाव जातलोय, तुजे घराणें बचाव जातले. तसल्या जीव दातारांक आमी अर्गा दिवया. एक घडी भर आमच्या दोळ्या धांपया.
आमचा हात आमच्या काळजात दवरया. माग्या वळा हे पवित्रात्म्या देवाच्या पवित्रात्म्या मुझे देवने तो पवित्रात्मो आज भावार्थान आमकां घट करून दी. तो पवित्रात्मा दैवीक शक्तीन आमकां भरून दी. ताच्या ध्यानान तो भरून दी. ताच्या फळान तो भरून दी. जेजू खातीर जियो पातकां पाठ करूं आमी दंडोळणी कन सुमया सांगता रावूं तो पवित्रात्मा कृपा दिवन दी. खंयची दंडोळणी आमच्या जिवितार पातकाची आशा वडण्यो जायती वायट सगत आमच्या जैत वरत्या सांफरो घडये घडये देवातान पयस वरचे तर विचार आनी प्रत्येक वडण्यो आमच्या जैत वरत्या सांफरो ह्या बनकणितावन जिजू आमकां सुटका लाभून दिव. पवित्रात्म्या मुझे देवने म्हणून आमचो हात आमी उक्ते दवरया. दोळे आमचे दामप्या आनी जण एकले सांगात म्हणून म्हणया वळा पवित्रात्म्या आमचे देवने देवाच्या पवित्रात्म्या आमचे देवने नितळ कर म्हाका आयच्या दिसा नितळ कर निर्मळ कर म्हाका निर्मळ कर पवित्र कर म्हाका पवित्र कर कृपेन भर म्हाका कृपेन भर देवाच्या पवित्रात्म्या देवाच्या पवित्रात्म्या आमचे देवोने आमचे देवोने हालेलुया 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 महिमा तुका जेजू वाकणे तुका जेजू पदवी तुका जेजू सुम्या आज आयसीयूंत आसता वेंटिलेटर आसता मरणाचे ताणें लास्ट स्टेजीर आसल्या कितली भुरगीं आजिस्काल वचून हट करते आसा कितली भुरगीं आज सीख आसा पिडेन आसा जेजू सुम्या आमचे भुरगीं आशिर्वादीत कर हे सगळ्याचे वळस तांकां सुडसुडीत करचेसू बरी भलायकी तांकां प्राप्त करचेसू तांची आळसायेन अपयस करचेसू अडकळ तां सुटका लाभयचेसू मागता असो मी कोणाचे इंटरव्ह्यू असं काम ना जेजू या सोमाराचे दिस आपण तांकां काम फावो करचेसू तांचे दया दाखय कष्ट तल्यांचेर आज दया दाखय जेजू कोणाचे रिपोर्ट येवचेर आसा आज कोणी आज ॲडमिट जावचेर आसा कोणाचे ऑपरेशन आसा कोणाचे ब्लड चेकअप आसा जेजू आज तांचे दया दाखय गांवचेणी भिरांत तांचे काळजा भितर आसा जावं कोणाचे किमो आसा जेजू जेजू कोणी ट्रिटमेंट हवे ते आसा आपोड सुम्या तुझ्या स्पिरितान भर सगळो हप्तो आमचो नंदन कर आशीर्वादांनी भर बेसावांनी भर तुझ्या कृपेनी भर म्हणून तुझ्या परत मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाचे न्हू प्रत्येक तरान ह्या ब्रेस्तरा विशेष रितीन पिडे बांदता खातीर मागणे आसतले साडे सवतां सात मीस सात तो णव कोणीय पिडे आसा तांकां सांगा आनी येवन दीत विशेष याजक तकले हात दवरून पिडे दिसा खातीर विशेष मागणी कर मागणें करतलो. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ऑक्टोबराच्या एक आनी दोन तारखेर बेंगळुरु कन्वेन्शन आसा तुमकां कळ्ळें तसो येदोमचे प्रोमो आनी पोस्टर तुमकां मेळून आसा एकामेकां लंग सांगा आनी जायती भाव भयणी त्या सुवातेर येया आमी सांगा तें मेळून जेजूक आराधन करया जेजूक कोणाकी न्हय जेजूक आराधन करया सांगा तें मेळून आमी स्तुती करया ताका वर्ती अद्भुताच्या पा जेजूच्याच नांवान आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ऑक्टोबराच्या 22, 23, 24 आमचे गोल्डन जुबल्यू सेलेब्रेशन आर्च डायसिस ऑफ बॉम्बे प्रत्येक विश्व भरतलो हरियक वेळा तो वावर करून आसा ह्या गोल्डन जुबल्यू कन्वेन्शना खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू दयाकन तुमकां जाणें आपोवणे ह्या तीन दीस विशेष तुमी मागा आनी बॉम्बेंत आसली 22 कोंकणींत 23 इंग्लिशांत 24 हिंदी मराठी तुमचे तुमचे इगर्चे तुमकां पास अवेलेबल आसा तुमी ते कॉन्टेक्ट्सकन घेव येत आनी विशेषत मागा आनी हर एक दिसा आमच्या ते एक नामान बरें भेटया म्हाका आनी म्हज्या एन्टायर टिमा खातीर जायते रितीर ह्या टायमार आसा तसो जेजू आमकां आदार दिवन दी बोळ दिवन दी तुमचे ते निरंतर मागता हे टेस्टमनी आयक आयची टेस्टमनी प्रत्येक तरेन जेजून केलें अजाप नियाळ त्या देवाक अर्घा दिया आनी हर एक दिसा लिंक एकामेकाक तुमी धाडा दनपाराच्या 3 ते 4 आराधनांत भाग घेया कित्याक म्हणल्यार
म्हज्या मोगाचे हर्रीये घडची अजापा आराधनांत त्या खातीर काकुतीचो वेळ जावं आसा ते सुकय नाका 3-4 आमी माग्या जण एकले सांगता मेळून जण एकले आमी सुमेचे आशिर्वाद आनी बेसवां जोडून घेवया परत 4 टेस्टिमनी आमी जण एकले आयकुया आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव विल्मा, हांव मँगलोरच्यान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक अपेक्षितां. म्हज्या पुताक एम बी ए जावन 2 वर्सां जाल्या रे सोमाकडे काम नातिल्लें. ताणें एका बँक एग्जामांत बरें करून बरोवन पास जावन इंटरव्यू बरें करून केल्लें आनी ताका काम मेळचार आसलें तरी काम मेळूंक ना. अशें तो मस्तो देदस्पर जावन रात एका फ्रेंड्स वटक भोंवतालो. हांव बरें टॅक्साक बरें आसनातलो. पयलो इतलो बरो आसलो म्हजो पोतू आनी आतां ताचे थंय जाल्ली बदलावनी पळोवन हांव सगळीं कंगाल जालीं. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केलें आनी ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव बरोशान तें उतार देवाचे उतार रिपीट करीत रावलीं. आतां म्हज्या पुताक बँगलोर फॉरेन बँकांत बरें काम मेळ्ळां आनी बऱ्यो फेसिलिटी आसात. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान थावन अर्कान दितां. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया हालेलुया. आनी म्हाका मागणें करून घुमो केल्या ब्रदर प्रकाशाने ताच्या पांगडाक देव चड आनी चड आशिर्वादांनी भरून दी म्हणून मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव विल्मा, हांव मँगलोरच्यान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक अपेक्षितां. म्हज्या पुताक एम बी ए जावन 2 वर्सां जाल्या रे सोमाकडे काम नातिल्लें. ताणें एका बँक एग्जामांत बरें करून बरोवन पास जावन इंटरव्यू बरें करून केल्लें आनी ताका काम मेळचार आसलें तरी काम मेळूंक ना. अशें तो मस्तो देदस्पर जावन रात एका फ्रेंड्स वटक भोंवतालो. हांव बरें टॅक्साक बरें आसनातलो. पयलो इतलो बरो आसलो म्हजो पोतू आनी आतां ताचे थंय जाल्ली बदलावनी पळोवन हांव सगळीं कंगाल जालीं. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केलें आनी ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव बरोशान तें उतार देवाचे उतार रिपीट करीत रावलीं. आतां म्हज्या पुताक बँगलोर फॉरेन बँकांत बरें काम मेळ्ळां आनी बऱ्यो फेसिलिटी आसात. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान थावन अर्कान दितां. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया हालेलुया. आनी म्हाका मागणें करून घुमो केल्या ब्रदर प्रकाशाने ताच्या पांगडाक देव चड आनी चड आशिर्वादांनी भरून दी म्हणून मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगलोरतावन उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक शकता. म्हजो पोत विजिटींग विजार दुबय पावलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केलो. ताणी आमकां वॉर्ड ऑफ गॉड दिलो. आमी सदां रिपीट करनासल्या. 2 म्हयने जाल्यार ताका काम मेळनातले. ताजे भोजीन कुवेट विजा आसा म्हूण सांगले. तो गांवां पाटी आयलो. 2 फावटी मेडिकल रिजेक्ट जाले. मस्त कश्टांनी तो कुवेट पावलो. ताज्या कामांतय तो संतोशान आसा. वो उपकार ताका फावो केल्ल्या धन्या देवाक हांव आर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताज्या टिमाक देव भरपूर देण्यांनी आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागता हांव. प्रेज द लॉर्ड. आर्गां तुका सुमिया जेजू, होगलाब तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आनी होगलाब तुका सुमिया जेजू. हांव सस्तान पावन उलयतां. हांव म्हजी तशीच म्हज्या पतीची टेस्टिमनी दिवंक आशयतां. टेस्टिमनी दिवंक कळाय केल्ल्या पश्चाता पावता आनी देवा कडेन भोगसाणें मागता. म्हाका 2 वर्सां पयलें पोट उलोवप सुरू जालें. इतलें वखद केल्यार परमनंट बरेंपण जावंक नातिल्लें. जेवणान तिकें चड उणें जालें तर पोट उलोवप सुरू जातलें. म्हाका कांय खावंक जायनासलें. तशें आसतना म्हज्या नंदेन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव सदांय सांगून आसलीं आनी देवा कडेन म्हाका बरें कण मागतलीं. ब्रदर प्रकाशाचें सकाळीं दनपारांचें मागणें म्हज्या वेळा प्रमाणें आयकतलीं. स्लोवली म्हजी भलायकी बरी जावन आयली. आतां हांव मस्त बरी आसा. हांवें मात्रे घेवचें मस्त उणें केल्यात. म्हाका बरें केल्ल्या देवा तुका जावं अर्गां. तसोच म्हजो उजो हात दूख उठिल्लो. तोय म्हाका दिल्ल्या देवाच्या उतराद्वारी बरो जाला. आतां म्हजी भलायकी बरी आसा. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाक. म्हजी आनी एक साक्ष म्हज्या पतीची. ताचे उजव्या हातीचें ताळत सुमार 1 म्हयनो सुजोवन आसलें. इतलें वखद केल्यार सूज उणो जावंक नातली. ब्रदर प्रकाशान दिल्ल्या देवाच्या उतराद्वारी म्हज्या पतीच्या हातीचें ताळत सारकें जालां. देवाक जावं अर्गां. आमकां केल्ल्या सर उपकारां खातीर देवाक आमी अर्गां दितां.
ताणें आमकां सर विघ्न अनवरांतले राखून व्हेला आनी आमकां बरें जिवन जिवंक फावो केला. अर्ग आनी हुगलाक तुका सुमया जेसू. आमच्या खातीर देवा कडेन मागिल्ल्या तुमकां समजता. देव भरपूर आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागता. देव बरें करूं.